आयज आमी मदल्या वाड्यार वानपे हांगासर आसा। तुम्ही पळोवपाक शकता की हांगासर कितलेशेच उदक येयलेले आसा। आयज जो पावस पडला पळय वरूच भर पडला, चडू पडना, वरूच भर पडला आनी हे पळय इतले हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटा उदक। कित्याक हे हांगासर स्टेप्साक तेकलेले आसा। जर आनी 1-2 वरां ते 3 वरां जर कंटिन्युअस समज पावस पडलो जाल्यार वयर रुमा पर्यंत उदक पावपाक टायम जाता। हांगासर पळोवंक शकता तुम्ही, ही जी फुटेज आहा ती दिसा वयली आसा। तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर रातचे कितें जाल्लेले आनी हे दिसा वयले। हे फक्त PWDच्या निश्काळजीपणा खातीर जाल्लेले आसा। न्यू पायपलायन घालपाक लागून हेंच्यांनी रस्तो जो खणलेलो पळय तेका लागून हे गटर जे आसले पयलींचे ते पुरावले आनी हांगासर सगळे उदक जे आसा ते आमच्या घरा कडेन पावता। आनी हे आमी सगळे पंचाक सांगलेले, पूण अजून पर्यंत तेंच्यांनी पंचायतीन अजून एक एक्शन घेवना हेचेर।